The long pending upgradation of the Ponda Sub-District Hospital has once again come under the spotlight. During a meeting with hospital authorities, Congress leaders raised concerns over delays in providing key healthcare facilities, including a CT scan unit and blood bank. Patients in Ponda continue to depend on Goa Medical College for several specialized services despite repeated assurances over the years. Here's more. A delegation led by Ponda Congress met the medical superintendent of the Ponda Sub-District Hospital and highlighted the delay in upgrading the facility. The delegation pointed out that assurances regarding the installation of a CT scan machine were given nearly 2 years ago, but the facility is yet to be made available. Hospital authorities have now stated that the CT scan unit is expected to be installed within the next 2 months. The delegation also sought a blood bank facility and raised concerns over shortages of doctors and medical staff. सुरुवात करताना सांगता CT स्कॅन मशीन तुमकां याद आसतली 2 वर्सां पयलीं LOP आमचो प्रेसिडेंट आनी कॅप्टन गिरियाटो आमी हॉस्पिटलाक हांगा भेट दिल्ली अशीच आनी तेन्ना आमचे MP कॅप्टन गिरियाटोन थंय एक ऑफर केल्ली की आपूण MP LED स्किमी अंडर CT स्कॅन जे इक्विपमेंट आसा ते आपूण सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक दिवंक शकता आनी ताणें तेजे कडेन जाणून घेतलेलें की बाबा हें फिजिबल आसा काय म्हणून आपूण दिवप. सो तेन्ना डॉक्टर जयश्रीन सांगिल्लें की CT स्कॅन मशीन हें एक CSR अंडर खंयची तरी कंपनी दिवंक सोदता तेन्ना ती गरज ना. आज 2 वर्सां जावन गेली अजून पर्यंत ह्या हॉस्पिटलाक CT स्कॅन मशीन इक्विपमेंट मेळूंक ना. तर हो प्रश्न आमी मांडलो तिचे मुखार जाल्यार तिणें सांगलां की आतां हें जें प्रपोजल आसा CT स्कॅनाचें तें खंय एप्रूव जालां आनी तें गव्हर्मेंट रोखडेंच खंय तें प्रोवायड करतलें. आतां टायम फ्रेम कितको काय विचारलें जाल्यार विथीन 2 मंथ्स खंय CT स्कॅन मशीन ह्या हॉस्पिटलाक मेळटलें. बरी गोश्ट आसा. 2 म्हयन्या भितर मेळटलें. इतकी वर्सां आमी पाशियेंस काडिल्लें आसा. सो 2 म्हयन्या भितर मेळटलें अशें आमी आस बाळगिता. पॅथ लॅब जी आसा म्हणजे जे ब्लड टेस्ट युरीन टेस्ट जाता पॅथ लॅब हें 8 ते 6 फंक्शन जाता. म्हणजे टेस्टींग हें सकाळीं 8 ते 6 नंतर जर कितें टेस्ट करपाक जाय ब्लड टेस्ट करपाक जाय जाल्यार हांगा टेस्टींग जायना. पूण ल्हान सुद्दां सगळ्या वाठारांनी 24/7 पॅथ लॅब टेस्ट चालू जाल्ले आसा. आतां ते खंय रिलेटेड टू खंय ब्लड स्टोरेज म्हणजे ब्लड स्टोरेज जेन्ना हांगा एक्टिवेट जातली ऑपरेशनल जातली ब्लड स्टोरेज ऑपरेशनल जातली तेन्ना खंय ती बी सुविधा 24/7 मेळटली. आतां तिणें सांगलां की थोडोसो स्टाफ हांगा कमी आसा. ह्या दिसांनी स्टाफ रिक्रूट केला ऑल ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आनी खंय स्टाफाचे प्रपोजल पेंडींग आसा ते बी ह्या 2 म्हयन्या भितर सगळें तांकां स्टाफ जो आसा इनफ स्टाफ रिक्वायरमेंट जो कितें आसा तो खंय ह्या 2 म्हयन्या भितर फुलफील जातलो. तर ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो 2 म्हयन्या भितर जातल्यो अशें तिणें सांगलां. ह्या हॉस्पिटलाक न्युरोसर्जन ना सो तो खंय न्युरोसर्जन टर्शरी कॅरान येता आनी ते न्युरोसर्जन बी म्हणटकीर हांगा आमकां मेडिकल कॉलेजीनूच म्हाका दिसता पेशंटाक ते रिफर करता त्या टर्शरी कॅर घेवपाची हांगा तितको स्टाफ तितकी डॉक्टर एक्सपर्टीज हांगा ह्या हॉस्पिटलान ना. त्या खातीर ते टर्शरी कॅरान येता म्हणून आमकां सांगलां. The Congress leaders also criticized the 4 MLAs representing Ponda Taluka, alleging that insufficient attention has been given to issues concerning the sub-district hospital despite thousands of residents from their constituencies relying on the facility for healthcare services. हांगा थंय 20,000 पेशंट OPDंतल्यान 20,000 पेशंट ट्रिटमेंट घेता मंथली. 5,000 खंय न्यू एडमिशन्स आसता. सो अशें इतको भार ह्या हॉस्पिटलाचेर आसा आनी ह्या हॉस्पिटलाचेर फक्त फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही आसपासचो पूर्ण फोंडा तालुका पिरियोड मडकय शिरोडा धारबांदोडा उजगांव इतको भाग आनी ह्या भागाचे लोकसंख्या पूर्णता ह्या हॉस्पिटलाचेर डिपेंडंट. पूण आमी प्रश्न मांडटा की आतां 2 म्हयन्या भितर जातले म्हणटा खरें आनी हें आमी खूब तेंप जालां आयकता की 2 म्हयन्या भितर जातले 3 म्हयन्या भितर जातले. आमी होपफूल आसा की आतां तिणें सांगल्या त्या प्रमाणे ती जें कितें आश्वासन तिणें दिलां म्हणजे तिच्या हातान ना तें तिणें फुडें आपल्या हायर ऑथॉरिटीजांक तें पुटअप केल्लें आसा. म्हणजे 2 म्हयन्या भितर सगळ्यो सुविधा थोड्यो सुविधा मेळटल्यो सगळ्यो न्ही थोड्यो सुविधा मेळटल्यो. पूण आमी सातत्यान ह्या ID हॉस्पिटलाचेर अजून म्हटल्यार आवाज उठयला. फोंड्याक 4 मंत्री आशिल्ले काही काळा पयलीं आज 2 मंत्री आसा. म्हणून एकाय मंत्र्यान
ह्या सुविधाच्यो फोंडेकारांक मेळच्यो, ह्यो सुविधा मेळच्यो म्हणून कसलोच पाठपुरावो केल्लो आमकां दिसना. The concerns are not limited to facilities inside the hospital. Patients and visitors continue to face challenges outside as well, ranging from inadequate parking space to irregular bus connectivity. मी फोंडा ID हॉस्पिटला कडेन आसा, सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. हांगा पार्किंगाचो बरोच प्रश्न आसा. लोक पेशंटाक घेवन येतात आनी कितलेशे OPDचे हे आसता, पेशंट्स आसता, तांकां घेवन येता तेन्ना गाडयो हांगा दवरपाक मेळना. लोकांक खूब बरी पयस गाडी दवरून पेशंटाक बाबड्या उखलून सुद्दां हाडचें पडटा, इतले त्रास जाता. आनी नाजाल्यार पेशंटाक येवपाक वेळ जाता, वयर मागीर व्हडल्यो लायनी लागता, पेशंटांच्या लोकां मदीं झगडी जाता. स्टँडा वयल्यान आनी बस स्टँडा वयल्यान खुबशे लोक बाबडे चलत येता पेशंटाक बी घेवन, तेंच्यान ते तितले पयशे फारीक करपा जायना. सो हांगा लागींच्या स्टॉपार बस हाडची, ज्यो बसी ट्रिपी मारता पळय, एक खंयच्याय बसीन ID हॉस्पिटल पर्यंत तांकां हें दिवची, रियाज दिवची. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Arun Naik for Goa 365.